बरो दीस. गुड मॉर्निंग. पोलीस फातेर आमच्या गांवचे बुधवार तुमच्या वडील आहेत तांकां सगल्यांक आमगेले वेळी पाय तांकां नमन. गांवचे सरपंच आमगेले पंच मेंबर्स, मोरपिलाचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, बाकीचे सगळीं आमगेली मानेस्त प्रेस भाव, आमगेले 108चे स्टाफ आनी मोगाळ भावांदो आनी भयणालो. म्हाका दिसता प्रकाशान थोड्या भितर सांगलां. आनी जेन्ना आमदार जालो अडेच वर्स पयलीं लोकांचो आदार मेळ्ळो, तुगेलो सगळो सपोर्ट मेळ्ळो, आमदार निवडून हाडलो. मुगेले बेजीक विचार आशिल्ले की ह्यो ज्यो मूळ सुविधा आमगेल्या केपेकारांक जाय आशिल्ल्यो, लायक रस्ते, उदक, शिकप, शिक्षण, हेल्थ वायज हें एड्युकेशन हें मेळपाक जाय आशिल्लें. आनी आमी ऑपोजिशन ऑपोजिशन आमदार म्हणून म्हाकाय खबर आसा. लोकांक दिसलें बाबा BJP तेंक दिचो, BJPन सरकार केलो, आमी ऑपोजिशन आनी जेन्ना ऑपोजिशन आमी आमगेलो कितें आशिल्लें की वी हॅव टू रेज आवर वॉयस इन द असेंब्लीक आमचो आवाज जाता. तो केपेकारांचे आमकां ज्यो सुविधा नाय तो असेंब्लीक मुखार काडपाक. आनी म्हाका दिसता बाब रमेश हिंगा, आनी रमेशान रिपोर्टरान आमगेलो बाळ्ळीचो गांवचो तेणें आमगे इवन पार्टी आमगेले स्कॉल गोरवांक हॉट तरी बरो आहा म्हणलो, बट आमगे स्कॉल बरो नाशिल्लें म्हणलें. बट हे थोड्या काळान जावं 2 वर्सां काळा भितर म्हाका दिसता केपेंची आख्खींची मतदारसंघाची हांवें स्कॉलां जी गव्हर्मेंट स्कॉलां आहली ती पार्टी जावं, मोरपिला जावं, खोला जावं, आतां फातोरपाक गेले त्या सोमना आमी स्टार्ट केलां, इनॉग्रेट केलां काम स्टार्ट करपाक. ही सगळीं स्कॉलां हांवें सरकाराचे आदार घेवन हांवें ती रेन्युवेट केली. आनी हेल्थ सेक्टरान जेन्ना बाब विश्वजीत राणीक सांगलें आमगेले प्रश्न SSI जे आमगेले प्रायमरी हेल्थ सेंटर बाळ्ळें तें अपग्रेड करपाचें. आमकां बेतला आमी एक प्रायमरी आतां एक सब सेंटर घालपाक जाय ल्हानसो इन बेतूल पंचायत. आमी न्यू पंचायत बिल्डींग बांदता आमकां ONGCन दिला, तेवूय तांणी आमी सँक्शन करून दिल्लो. आनी जेन्ना 108चे प्रश्न आमी एसेंब्ली काडलो, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणीक हांव काळजा मनासान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमगेल्या तेन्ना ह्यो 4-5 108 सँक्शन केल्यो, तितूंतलो एक आमकां तेणें पाडी ही आमगेल्या पंचायतीन दिली. आनी पाडी दिवपाचो हाडपाचो इतलो हेतू आशिल्लो. कित्याक जेन्ना अडेच वर्सां जालीं तेन्ना एक 4-5 केसीस जाल्यो की कांय कारणां लागून गाडी नाशिल्ली, एम्बुलन्स पावला म्हूण लोकांचो जीव गेलो. एकलो माडार पडलो, तुम्हाला खबर आसा, टायम जालो तो दिवपाक म्हळ्यार तो बाबलो सुद्दोळेचो तो जपकन मेलो, ताका लेट मातसो काळ जालो वचपाक हॉस्पिटलाक पावपाक. सो जेन्ना लायफ सेव जाता एक मिनट पुरो, 1 मिनटा भितर ते ऑक्सिजन मेळ्ळें, कितें तरी तुका बेजीक तरी हेल्थ सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार तो मनीस वाचपाक शकता. सो हो हेतू दोन हांवें एम्बुलन्स उतर घाले असेंब्लीक आनी हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणीन हे आमी सँक्शन करून दिलें. म्हाका दिसता आख्खे केपेकाराच्या नांवान हांव ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक विश्वजीत राणी काळजा मनासान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमगेल्या चीफ मिनिस्टराक, कित्याक गोंयचो हांव जानपण म्हणटा गोंयचो आमगेलो आमकां एज आमदार आमकां व्हडलोसो फादरली फिगर एक पांय पांय असो आमकां आमगेलो चीफ मिनिस्टर जेन्ना कोणाक कितें उणी पडटा तेन्ना आमचे चीफ मिनिस्टराक मागताय. सो डेफिनेटली आनी कितलेय जरी समज वस्तू मागल्यो आनी फायनान्स जरी मेळना चीफ मिनिस्टरा कडेन जाल्यार त्यो वस्तू जावपाक शकनाय. सो चीफ मिनिस्टराक हेल्थ मिनिस्टराक फायनान्स दिलें, मागता ते CSRचे इनिशिएटीव ते कंपनीचे आमी ते बरें करून म्हणटाय. आनी ही आमकां 108 ची सँक्शन करून दिली. आतां जायत्यो वस्तू आहाय सांगपाच्यो. आज म्हाका सुद्दां आमगेलो हिंगा पार्टी सरपंच ना, तो कांय कामां लागून खंय तरी आहा गेलो आहा. बट हांव एकूच सांगता, जेन्ना गांवची उदारगत जातली तेन्ना हाती हात घालून पंच मेंबर्स, आमदार, ZTF मुखार वचपा जाय. हांव तरी आमचे मत राजकारण केलें न्हू, गांव मुखार वचपाना. आनी म्हगे इतलें हांव सदांच सांगता, जेन्ना बरें जाता जाल्यार आमी बरें जावपाक आदार दिवपाक. समज तरी आमदार तुगेलो निशेध कितें वायट करता जाल्यार निशेध मारपाचो, बट बरें जाता तिंगा कोणें आडकोळ घालपाक जाय न्ही. कित्याक ही एम्बुलन्स हांव म्हणा म्हाका सदां प्रकाशान वोल्टेज घेवन आमी मागताय चड उजार जायना जावपाक, कितें एक्सिडंट जायना जावपाक. बट कोण बरें ना आनी कितें जालें जाल्यार डेफिनेटली तेन्ना ती पावपाक जाय. एक्सिडंट जावपाक मागनाय, बट ही वस्त म्हाका सदां इतली गरजे आसली. बाब रमेश आतां सांगतालो एक व्हडली वस्त म्हूण गोल्डन लेटर्सान बरोवपाक म्हूण पार्टी एम्बुलन्स मेळटा. कित्याक बरें गरजे आसली आनी एम्बुलन्स म्हणटा इतली गरजेची कित्याक आज तर मनशाचो जीव सोलार करतलो. आनी म्हाका दिसता आमगेले स्टाफाक दोगांयकूय आमगेली स्टाफ आहा 108ची तांकांय हांव काळजा मनासान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक मनीस सगळो काम करता पोटा लागून, बट हेल्थ सेक्टरान जे काम करताय न्हू तांकां मातसो खरें वालो दिवपाचो. कितें आपणागेले टायमार रिस्कार जाय तेन्ना उठलो जाय जाल्यार सारी एम्बुलन्स पावना गाडी माताय. म्हाका फोन करून जाय पण तुगे एम्बुलन्स पावना म्हूण, बट ती खबर आसता तांकां कशें करून ती काम करताय न्ही. सो तांकां हांव काळजा मनासान देव बरें करूं म्हणटा. आनी
जेन्ना कितें तरी उंच सकयल जाता तुमी सामान घेवपा जाय ती बायली तुगे गांवांत रावतलीं काय तांकां रूम दिलो हांवें तो विकासान तिगे रूम दिलो ताका देव बरें कर म्हणटा सो आमी तांकां बरे भाशेन चोया की आमगेली मनश म्हूण आनी हेजे मुखार गांवांत कितें बरें जाता जाल्यार डेफिनेटली एज आमदार म्हूण हांव सदां तुमी बरोबर आसतलो तुमचो आदार म्हाका जायो नाल्यार हांव आमदार म्हूण एकलो मुखार येना फाटल्यान कोण ना जाल्यार कांय फायदो ना बरें जाता आनी बरें करया समज हांवें तरी कितें केलें जाल्यार तुमी सांगा आमदार तुवें कुत्तें रॉंग म्हण हांव मानून घेता म्हगे मिस्टेक बट बरें जाता सगळ्यांनी एकठांय रावन बरें करुया ते पार्टी बिटी म्हूण तूं मागीर उलया राजकारण जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना इलेक्शना उलया मत कोणा जाय तें तुमी मारपाचें कोण मनीस बरो करता ताका मत मारे समज हांव तरी बरें केलें ना हांवें तरी कोणाय तरी वायट केलें जाल्यार म्हाकाय उडोवपाक जाता तेच कांय ना कोणा एकल्या हाडना राजकारण काबार जायना बरें कोत त्या मनशा बरें रावया उमको पार्टी हेका लागून हांव मत मारता हें चिंतप न्हू तो मनीस तुमचे पासत पावता लोकां पासत काम करता त्या मनशान निवडून हाडपा जावं तो पंच जावं ZP जावं आमदार जावं हांव म्हणा म्हाकाच मत मार म्हूण बट जेन्ना कोण मनीस बरो करता त्या मनशा बरें रावया की इलेक्शन म्हणटा इलेक्शना 5 दिसां कितें बळसां 5,000 घायले 2,000 घायले म्हणटा तेका इलेक्शन म्हणून हेच करून हांव मागीर वाट लायताय बरें करता ते 5 वर्सां जितया 5 वर्सां बरें जितलें आज तूं म्हाका आमदार हाड म्हणून जोडी इस्कलाव केलें आज हें जालें जाय दोस केल्यो तुका जाता तें म्हणून बट रुलींग जाल्यार तेज्या कडेन सुबेजी जाता आसलें सो हेजे मुखार मुखार तुवें 27 बट आतां तुमकां हांव काळजा म्हणून देव बरें म्हणटा तुमचो आदार म्हाका मेळटलो म्हूण सोजमता आनी पार्टी सगळ्या तुमकां देव बरें करता बार्शे पंचायती खातीर जाता आसतना आमी पळयतात पयले सुवातेर हांव आमदाराक देव बरी करूं म्हणटा कित्याक तांणी जी लोकांची मागणी जी आसा की ह्या सायडीक जर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमकां काणकोण आसा आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर बाळ्ळी आसा मजगतीन जर कितें एक्सिडेंट जालो कोण बरो ना जर जालो जाल्यार व्हरून थंय हॉस्पिटलांत पावोवपा खातीर गाडयेची सुविधा ही कमतरता आसलेली ती मागणी लोकांची विधानसभेन मांडून हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे प्रमोद सावंत आमचे CM हेंचे कडेन मांडटकीर ती मागणी मान्य करून तेणें आमच्या केपेकारां खातीर आमच्या बार्शेकारां खातीर आमच्या गांवच्या लोकां खातीर तेणें घडोवन हाडले बद्दल सगळ्याक मागता की ताळे मारून आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करचें बरी सेवा आमकां हांगा उपलब्ध करून दिल्ली आसा पयलीं जर केन्ना कोण बरो ना जाल्यार जी गाडी मेळटा कोणाक पांय पडून आमकां हॉस्पिटलांत पावय म्हणचें पडटालें आनी कोण जर ड्रायव्हर ना जाल्यार त्या मनशाचो जीवय गेल्लो आसा काही जर हांगसरल्यान कोणाक व्हरता मॉटर्निटी सुद्दां डिलिव्हरी काही गाडयांत सुद्दां जाल्ल्यो आसा पूण आयज आमी देवा कडेन मागता की एक्सिडेंट कमी जावचे गाडयेचो हो कमी फायदो जावचो हें मागता आमी देवा कडेन पूण ही सुविधा दिवन केप्याक गेली कितलीं वर्सां ही गाडी जाय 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 रमेश बाब सुद्दां ताका खबर आसा रिपोर्टर आमचे 365 की जाय जाय म्हणून मागताले पूण गेली कितल्या वर्सांची मागणी ही आतां बाब आमदार एल्टन डिकोस्टा हेणें आमकां उपलब्ध करून दिल्ली आसा आमकांय बी उलयता आसतना भंय दिसता हें आमदारान केलें म्हणपाक कित्याक दुसरे दिसा मागीर उलट्याच कितें तरी येता पूण आमी ठामपणान छाती ठोकून सांगता जें आमदारान काम केलें तें केलां आनी तेंचो जो स्लोगन आसा केपें नंबर 1 केपें नंबर 1 केन्ना जातलें बारीक सुविधा लोकांक जर दिलें जाल्यारूच केपें नंबर 1 जातलें पूण घरां खावपा दिवपा दिना पूण रस्ते उदक ही अशी ज्यो सुविधा जर दिलें जाल्यार लोकांक ही सरकारा कडल्यान मेळणाऱ्यो ज्यो सुविधा आसा त्यो लोकांक दिली जाल्यार लोक खूश जातले म्हणून केपें नंबर 1 वचपा खातीर कार्यरत आसा सो हांव आयच्या दिसाक बार्शे पंचायतीच्या वतीन तशेंच मुरपिल्ला पंचायत हांगा सगळे लोक बी जमल्यात म्हणजे आमचेय सोयरे हांगसर खूब आसात ही सुविधा आमकांय बी तितलीच फायदेशीर आसतली कित्याक मुरपिल्ला मदल्यान जर गेलो जाल्यार फक्त 2.5 किलोमिटर लागता जर कितें जालें जाल्यार ही सेवा आमी बी आमकां मेळोवन दिवपा खातीर आमी गांवच्या लोकांनी ताजो फायदो घेवचो म्हणून एकदां सगळ्या ग्रामपंचायतीच्या लोकांक आनी खास करून आमदार बाब एल्टन डिकोस्टाक देवा कडेन मागता की तेणी जी पावलां दवरल्यात बरी बरी गजाली फुडें हाडपा खातीर बरी बरी गजाली लोकांच्या आनी गांवाच्या विकासा खातीर फुडें वता त्यो तेजे तकल्यान बेगीन वता आनी तो त्यो सँक्शन करून हाडटा म्हणून परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या वेळार ही जी सुविधा लोकांक दिल्या ती सुविधेचो सगळ्यांनी मॅक्झिमम लोकांनी फायदो घेवचो म्हणून हांव सगळ्यांक ही सुविधा दिले बद्दल आमदाराक हेल्थ डिपार्टमेंटाक आनी गोंयच्या CMाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही पळयतात GNH.